आमचे जिल्हा पंचायत मेंबर बाप्पा गोपाळ सुल्लकर, व्यासपीठाचेर बाकीचे सगळे असलेले मानेस्त आणि म्हज्या समोर आशिल्ल्या मोगाळ म्हज्या माणकुल्या मित्र आणि मैत्रिणींनो, सगळ्यात पयली सरदार वल्लभभाई पटेल हाचे महत्व तुमकां म्हाज्या पयलीं उलोवपी सूत्रसंचालन करपी आसतले अजय गावडे आसतले हांच्यांनी सरदार वल्लभभाई पटेल आणि राष्ट्रीय एकता दिवस हाचे महत्व तुमच्या मुखार दवरलां। हांव फक्त एकच सांगता की ऑनरेबल प्रायम मिनिस्टर हांच्यांनी ह्या देशाची एकता आणि अखंडता दवरपा खातीर रन फॉर युनिटी हो कार्यक्रम सुरवात केलो। 15 ऑगस्ट 1947 ह्या दिसा आमचो भारत देश स्वतंत्र जालो, पण हो भारत देश स्वतंत्र जाल्या उपरांत सुद्धा हो देश एकीकडे उरपाचो, भारत देश म्हणून उरपाचो जो मेजर रोल जो आशिल्लो हो ताज्या उपरांत सरदार वल्लभभाई पटेल हांच्यांनी प्ले केलो। आणि आम्ही पळयता की 15 ऑगस्ट 1947 ह्या दिसा देश स्वतंत्र जालो, बट गोंय मुक्त जावपा खातीर तब्बल 14 वर्सां लागली। 19 डिसेंबर 1961 ह्या वर्सा आम्ही स्वतंत्र जाले। हे जाल्या उपरांत सुद्धा आम्ही या देशाचो अविभाज्य घटक असलेले जम्मू आणि काश्मीर ह्या देशात 317वे कलम लागताले। या देशात 2 झेंडे आशिल्ले, 2 संविधान आशिल्ली, 2 पंतप्रधान आशिल्ले। आम्ही पळयता की म्हणजे 4 ते 5 वर्सां पयलीं या देशाची अखंडता दवरपा खातीर जम्मू आणि काश्मीर या देशाचो अविभाज्य घटक जावपा खातीर म्हणजे फाटल्या 3 ते 4 वर्सां पयलीं जेन्ना आमी म्हणटा 317वे कलम हटयले आणि जम्मू आणि काश्मीर या देशाचो अखंड भाग जालो, एकत्र आयले आमी। तेकाच लागून ही अखंडता, ही एकता जशें म्हटलें हिंदू, मुस्लिम, सीख, इसाई हे सगळे जर एक उरतले आसत आणि कायमची ही जर एकी टिकतली आसत जाल्यार तेची आमी ह्या अमृत काळात म्हणजे देशाच्या स्वातंत्र्याक याद करपाची गरज आसा। सुखदेव राजगुरू, महात्मा गांधीजी असलेले सगळ्या फ्रीडम फायटरांक परत एकदा याद करपाची गरज आसा। आमी देशाची स्वातंत्र्य, आमी देशाचो आझादी का अमृत काल मनयता, देशाच्या स्वातंत्र्याची 75 वर्सां मनयता। म्हणजे आमीच न्ही तर आमच्या फाटल्या पिढयेकूय बी म्हणजे हे देश स्वतंत्र कसो जालो, गोंय स्वतंत्र कसो जालो, कदाचित तुमच्या फाटल्या जनरेशनाक खबर नाशिल्लें, आमच्या फाटल्या जनरेशनाक खबर आशिल्लें हे गोंय मुक्त कशें जालें। परत एकदा आमकां ते याद करपाक जाय की तेंच्यांनी केल्लें बलिदान आमी विसरूंक शकना। आणि म्हणून या फुडल्या 25 वर्सांक आझादी का अमृत काळात आज तुम्ही सगळी जाणां भुरगीं आसा। फुडल्या ह्या देशाचे आमी जेका म्हणटा की सक्षम नागरीक हो देश चलोवपाचो तुमच्या मदीं ताकद आसा, भुरग्यां मदीं ताकद आसा। फुडल्या 25 वर्सांक म्हणजे तुमी जशी डेव्हलप जातली तसोच देश डेव्हलप जातलो। त्या खातीर ह्या देशाची एकता आणि अखंडता जर दवरते आसत जाल्यार ऑनरेबल प्रायम मिनिस्टर हांच्यांनी सुरवात केल्ली सगळी मिशन तुम्ही मुद्दामून काढून पळयात। क्लीन इंडिया मिशन पासून स्टार्टअप इंडिया मिशन पर्यंत प्रत्येक जो मिशन सुरुवात केला, क्लीन इंडिया मिशन आसतलो, स्टार्टअप इंडिया आसतलो, स्टँडअप इंडिया आसतलो, फिट इंडिया आसतलो, मेक इन इंडिया आसतलो, सगळी प्रत्येक मिशन हो भुरग्यांक कॉन्सन्ट्रेट करून केल्लो आसा। भुरग्यांनी फुडल्या मिशनात त्या सहभागी जावपाक जाय। आणि म्हाका खूब खोस भोगता ऑनरेबल प्रायम मिनिस्टर हांच्या क्लीन इंडिया मिशनात म्हणजे तांच्यांनी जेन्ना म्हटलें की हो देश स्वतंत्र, हो देश स्वच्छ करपाक जाय, स्वातंत्र्याच्या उपरांत स्वच्छतेची आमकां सगळ्यात चड महत्व आशिल्लें। आणि ताकाच लागून तांच्यांनी 8 वर्सां पासून सुरवात केल्या या स्वच्छ भारत मोहिमेत पुराय देशातल्या सगळ्या जम्मू काश्मीर पासून कन्याकुमारी पर्यंत सगळ्या जाणांनी या स्वच्छतेत भाग घेतला। एका 2 दिसांनी देश स्वच्छ जावचो ना, ताका आनीक कदाचित 8-10 वर्सां लागतली, बट तेजें कॉन्ट्रिब्युशन आमचें आसपाक जाय, सगळ्या भुरग्यांचें आसपाक जाय, सगळ्या जनतेचें आसपाक जाय, तेन्नाच देश स्वच्छ जावपाक शकता। आणि म्हणूनच तर तांच्यांनी म्हटल्यां की लोक सहभाग जो आसा हो खूब म्हत्वाचो आसा। आयची रन फॉर युनिटी ही ताज्याच खातीर आसा। आमचो जात वेगळी आसतली, धर्म वेगळो आसतलो, पंथ वेगळो आसतलो, रंग वेगळो आसतलो, आमचो प्रत्येकाचो वेगवेगळ्या पद्दतीत कल्चर वेगळो आसतलो, विविधतेतून एकता जेका म्हटला तुम्ही जर काढून पळयशात आम्ही विविध उत्सव जे आसा ह्या देशात मनयता, आम्ही विविध सण मनयता, पण त्याच बरोबर विविध भाषाय उलयता, विविध धर्म आसा, पण हे सगळे जरी असले जाल्यार विविधतेतून एकता आसा। या भारत देशाच्या तिरंग्या झेंड्याच्या सकयल आम्ही सगळेजण एक आसा हे आम्ही प्रत्येक फावटी दाखोवन दिल्ले आसा। म्हणून हांव परत एकदा तुमकां सगळ्यांक आव्हान करता, आयचो रन फॉर युनिटी म्हणजे आम्ही नॉर्मली जरी म्हणजे फक्त हे आयचे धावप जे आसा ह्या देशाच्या एकते खातीर आसा। आयचे धावता जे आसा आमी तर हो देश अखंड उरचो, हो देश एक उरचो, आमच्या मदीं केन्नाच मतभेद आसचो न्ही। तो हिंदू, तो मुस्लिम, तो कॅथलीक, तो सीख हाजी एकता आमची उरचो न्ही। आमी पळयता तितून असलेल्या पोट जातीच्या मदीं बी आमी आमकां डिवायड करपाक पळयता, तो ह्या जातीचो, त्या धर्माचो ही बी आसचें न्ही।
आमी म्हणटा हिंदू आसतलो मुस्लीम आसतलो कॅथलीक आसतलो आमी एक आसात आमी ह्या एकतेचो संदेश दिवपा खातीर आमी सगळे जाण आज रन फॉर युनिटी ऑनरेबल प्रायम मिनिस्टर हांच्यांनी आयोजीत केल्ल्या ह्या कार्यक्रमा खातीर ह्या पुराय आज गोंयांतल्या 12 तालुक्यांनी रन फॉर युनिटी हो कार्यक्रम सगळ्या तालुका आनी ब्लॉक लेवलाचेर हो कार्यक्रम जाता आणि विशेष करून म्हणजे माणकुल्या भुरग्यांनी हेतूंतल्यान भाग घेतला म्हाका खूप खूप त्यांची तोखणाय दिसता सगळ्यांनी नेटान ताळयो मारून त्यांचे अभिनंदन करचे जय हिंद जय भारत थँक्यू सर चड वेळ न घेताना ह्या रन फॉर युनिटी जी आसा